मॅडम कालच्या दिसा नीट एग्जाम पेपर आन्सर केल्लो आनी भुरगे स्ट्रेसान दिसता आनी थोडी डिफिकल्टी तेंच्यांनी फेस केल्ल्या. तुमकां कितें सांगचे दिसता? पळय, पयलीं म्हणजे जो मेजर इशू जाल्लेलो आसा तो सगळ्यांक खबर आसा देशभरान, आनी तेज्या खातीर कितले तरीच आंदोलन प्रोटेस्ट हे दिल्ली जंतर मंतर पर्यंत सुद्दां जाल्लेले आसा. पेपर लीक जावप हेच पयलीं मेजर स्ट्रेस आनी मेजर घटना जेच्या खातीर पेरंट्स आनी भुरगीं तेंची टिचर्स सगळेच जाणां स्ट्रेस्ड आसात. पेपर परत आन्सर करप म्हणजे ह्यो मोठो एक्चुली एक आमी भुरग्यांक आयज काळाच्या ह्या रॅट रेसीन जितले ऑलरेडी स्ट्रेस भुरगे आनी एन्झायटी आसलेल्या भुरग्यांक आनीक प्रेशरायज करता आनी आनीक स्ट्रेस दिता. तितले आसून सुद्दां तरी भुरग्यांनी काल एग्जामी दिल्यो. आतां एग्जामीचे वेवस्थान सुद्दां तुमी पळयत जाल्यार एक सगळ्यांक भुरग्यांक एग्जामिनेशन सेंटर दितात. एक सेंटर एका भुरग्याचे नागपूर काय नाशिक त्या भुरग्याचे अबुधाबी म्हणून आयले. कशें येवंक शकता हे सेंटर अबुधाबी? म्हणजे इंडियान बसून तो खंय दुसरी कडेन वचून आन्सर करतलो? सो हे सगळे हितून पळयले न्हू ओवरऑल जाल्यार कळटा की ह्या सरकारान जे बसलेले आसा, जे कंप्लीट अशिक्षीत लोक सरकार चलयतात आनी शिक्षणाची कशी तेंच्यांनी धजा उडोवन दवरलेली आसा आनी कशी विटंबना केल्लेली आसा ही लोकांनी आतां दोळे उगडून पळोवपाची गरज आसा. भुरगे नीट एग्जामीक बसणारे भुरगे हे 3 वर्सां प्रिपरेशन करता. जे शिकलेले हे हांगा सरकारान कोण बसलेले आसात ते अशिक्षीत लोक आसा पळय तांकां सांगूंक सोदता हांव, तुमकां खबरूय आसचें ना एका भुरग्याचेर कितें जाता जेन्ना एग्जामीक अशी कॉम्पिटेटीव एग्जामी एस्पेशली डॉक्टर बी जावपाचे एग्जामी आसता तितून कितले स्टडी करचे पडटा. 3 वर्सां ते प्रिपरेशन करता. मोठे मोठे ट्रेनिंग कोचिंग सेंटर्स जितून लाखांची फीज आसता त्यो भरतात आनी ते पेरंट्स तांकां एनरोल करता. ते जावन जेन्ना पेपराक बसता तेन्ना कळटा की बाबा ह्यो पेपर तुमचो एप्लिकेबलूच जावचे ना, तुमची एग्जामूच रद्द करता कित्याक लीक जाला. आनी हे आतां फाटल्या वर्सांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 100+ टायम जाल्लेले आसा. म्हणजे हे सरकार इतले अपयशी ठरलेले आसा आनी तितून इतले जावन सुद्दां एड्युकेशन मंत्रीक तशेंच बसोवन दवरलेले आसा. आनी एक उत्तर हेंच्यांनी एक कमेंट अजून घालूंक ना की बाबा इतल्या भुरग्यांनी 18 भुरग्यांनी सुसायड केल्लो आसा. कोण ती भुरगीं? आकांक्षा, रेणू, शिवानी, रिया अशी भुरगीं आसात. आनी आतां जर हे सगळे पेरंट्स पालक भुरगीं तुमी दोळे उगडून पळयना की हे सरकार जे अशिक्षीत बसलेले थंय शिक्षा मंत्री म्हणून आसात ते अशी जी करता, आमची भुरगीं फाल्यां आकांक्षा, रेणू आनी सगळ्यां भशेन जावंक शकता. भुरग्यांचेर इतलो स्ट्रेस हाडटा आनी भुरग्यांक कंपेल केला हेंच्यांनी, फोर्स केला सुसायड करपाक. म्हणून ह्यो सुसायड न्हू हे जे घडला पळय तो मर्डर, प्लॅन्ड मर्डर बिकॉज ऑफ फेल्युअर ऑफ दीस एड्युकेशन सिस्टम एंड द सरकार. सो हेंचेर एक दिसता म्हाका की हे चल्ला आतां नीट एग्जाम बऱ्या भशेन जाली भुरग्यांक. हांव अशेंच म्हणूंक सोदता की पळय एग्जामी फेल्युअर हे पास नापास जाता, खुबशे गोश्टी घडटा. हेका तुमी जबाबदार ना. आयज जे कितें घडलां तुमी जबाबदार ना, पूर्णपणे सरकार जबाबदार आसा. ते झिरो अकाउंटेबिलिटी घेतात आनी झिरो प्रश्नांची उतरां दिवंक सोदता. एक इतली भुरगीं मेला म्हणून एक कंडोलन्स सुद्दां मेसेज एक ट्वीट घालूंक ना ह्या PM मोदीन आनी तेंचे एड्युकेशन मंत्रीन नाल्यार तेंच्या सरकारान बसलेले एका व्यक्तीन. तेंचे युवा मोर्चा हे खंय गेले आयज? तेंच्यांनी सांगूंक जाय आसलें बाबा इतली भुरगीं मेला जाल्यार तेंकां आमी बाबा तुमकां सिंपथायज करता, कंडोल करता, तुमकां कितें हेल्प जाय मदत जाय ते करता. कित्याक सरकाराच्या फेलियरा खातीर ती मेलात. सो आयज हांव भुरग्यांकूय सांगूंक सोदता आनी पालकांकूय सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतून की आपल्या भुरग्यांचेर प्रेशरूय घालूं नाका. असले गोष्टी फेलियर सक्सेस ह्यो घडत रावतल्यो. फुडें ही एकूच स्टेप, हेज्या फुडें खूब खूब गोष्टी तुमच्या लायफान तुमी फेस करपाचे आसा. सो डोंट गेट डिसहार्टन्ड अँड डोंट टेक एक्स्ट्रीम स्टेप्स. इतलेंच हांव सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतून. थँक्यू.